बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमोगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारीची 7 तारीख, सद्या काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. सा गोंजालो गार्सिया मार्तीर हाचें स्मरण. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 6 वळी 7 ते 13 पर्यंत. एक दीस 12 जाणांक जेजून सरशी आपयलें आनी तांकां देवसार सोडूंची पदवी दिवन दोगांक धाडलें. आनी ताणें तांकां अशें फरमायलें, वाटेक एक दांडो शिवाय दुसरें कितेंच तुमी व्हरिनाये. बुती जावं, पोतें जावं वा चिरयेन दुडू जावं घेनाये. पांयांक वाणो घालयत तरी बदलूंक वस्तूर व्हरिनाये. ह्या शिवाय तो म्हणालो, खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात त्या वाड्यांतले भायर सरन वचासर त्याच घरा रावा. आनी कोणी तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय तावन भायर सरन वचा. वेता आसतना तांकां एक सत्राय दिवच्याक तुमच्या पांयांची धूळ फापोडा. अशें ते भायर सरन वचून फातकेजींनी बदला म्हणून लोकांक प्रसंग करूंक लागले. तांणी जायते देवसार धांवडायले आनी साबार पिडेस्तांक तेल लावन गूण केली. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, एक घडी मौन सांबाळन जेजून आपणाच्या शिसांक मिसांवा खातीर धाडचें हें पिंतूर आमच्या मोतीन हाडया. हांव पिंतूर म्हणटाना जे कितें आमी वाचपान आयकल्यो त्यो हर एक संगती तुमच्या मोतीन हाडूंक जाय. वाचपात हांव जेजू म्हाका कितें सांगता. काल सोवांजेल एक घडी मोती खाडा. कितें जाल्लें काल? जेजू जायतो मिसां वावर करन आपणाच्या माय गांवाक फाटीं आयला आनी साबताच्या दिसा तो सिनोगोगाक वेता. थंयसर बारीच आपुरबायेचो एक शर्मांव दिता आनी शर्मांव आयकल्लो लोक पयले म्हणटा, वाव, अमेझींग, वंडरफुल, सेन्सेशनल, सुपर शर्मांव. आनी उपरांत, तूं कोण रे आमकां सांगूंक? तुका कोणें अधिकार दिल्लो? तुजें काम कितलें आसा तितलें पळय म्हूण सांगून जेजूक तिरस्कार केल्लें. आपणाच्याच लोकान जेजूक डोंट केअर केल्लें. कितें म्हळ्यार ते ताच्याच गांवचे,
ताचेच इश्ट, ताचेच कुटुंबाचे आनी हाचे लागीं काल स्पेशल आसा. हो खंय युनिवर्सिटीक वचोना, खंय गल्फाक वचून इल्ले पयशे हाडूं ना ताणें, अमेरिका वचून डॉक्टरेट करूं ना, आनी काल व्हडलें भाशण दिता हो. आनी तांचे थंय आसुल्लो दुबाव जेजूक आजापा करूंक अडकळ जाता. तांच्या बेविश्वासपणाक लागून जेजूक थंयसर कितेंच करूंक जायना. जायना म्हळ्यार जेजूक जायना म्हूण न्ही, पूण तें आयकना जाल्यार कोणाक करचें, ताका खुशी ना जाल्यार कोणाक बरें करचें. तांकां ताचो अधिकार, ताची सकत समजूंक मन ना जाल्यार ताणें कोणा थंय आजापा करची. थोड्यांक सोडल्यार दुसरें कांय ताच्यान करूंक जालें ना. आनी ताचे सांगाती, ताचे शीस आसा पळया, हें सकट पळय ते आसात पयसतावन. कितें करता पळय हांव. हाच्यात मनशांनी हाका जेलो घालून सन्मान करच्या की हाका गो बॅक जिजस म्हळें न्ही. ह्या दिसांनी तुमी खबरे माध्यमार पळयल्यार थोड्या राजकीय मुखेल्यांक गो बॅक म्हणून फाटीं धाडटे आसात. बंददारगी सुंकायिल्ले म्हणून तांकां आयिल्लें हेलिकॉप्टर गी, तांचें विमान गी एअरपोर्टांत देवोंक सोडिनासतना फाटीं धाडचें प्रयत्न. तशेंच तांणी भाशण करच्या जाग्यार कदेलां उडोवन आमकां तुजी गरज ना, आमकां तुजें आयकूंक मन ना, तूं फाटीं वच म्हूण सांगचीं घडितां ह्या दिसांनी आमच्या खबरे माध्यमार येते आसात. तशेंच घडलें हांगासर. आनी हाचे शीस, हाचे सांगाती तें सकट पळय ते आसात. एकडच्यान जेजूक बेजार जाता आनी एकडच्यान ताका आजापी जाता. पूण असल्या संदर्भार तो आपणाक तिरस्कार केल्ल्या लोकांचेर रागार जायना वा कंप्लेन करिना. हांवें सांगलें तुमकां आयकूंक खुशी ना न्ही गे, तुमकां शिकयता बोध. खंयच्या की एक वेळ आसा. मांयक एक काळ जाल्यार सुनेक एक काळ. पळय, आमचे थोडे मुखेली अशें करतात, राजकीय मुखेली, अधिकार रासचे. लोक तांकां स्विकार करना जाल्यार, लोक तांचें आयकना जाल्यार उपरांत लोकांक दिवचे ग्रांट्स, त्या गांवच्या लोकांक मेळचे स्किम्स वा तांकां दिजे जाल्ले सवलती ते दिनात. तशें कांय जेजून केलें गी ना. तो बेजार जावना. तो आपणें सांगलेंच सारकें म्हूण आपणाकच डिफेंड करना वा तांचे वयर रागार जायना, तांचे विशीं कंप्लेन करिना. पूण कितें करता, तो मुखार वेता. ही मूव्स ऑन. आनी कोण ताका स्वागत करता, कोण ताका आयकूंक रेडी आसा, कोण ताचेर पात येता, तांकां शिकोवंक, तांचे थंय आजाप करूंक, तांकां गूण करूंक, तांकां बरें करूंक तो मुखार वेते आसा. आनी आपणेंच लोकांतावन तिरस्कार अनुभव केल्ले उपरांत जेजू आईच्या वांजलान आमी पळोवचे प्रमाणे ताच्या शिसांक धाडटा, वसा तुमी देवाचें उतर परगट करा, देवचार सोडया, लोकांक बरें करा. आनी ताका कळीत आसलें ताच्या शिसांक धाडटा आसतना कशें म्हाका आनी नेगार केलां गी तशेंच तांकांय तिरस्कार करतले. थोडे आयकतले, थोडे जेले घालतले, थोडे हांकां फाटल्यान सुरी घालतले, सामान्य ते. थोडे नकलां करतले.
थोडे हांचे आयकूंक रेडी आसात जाल्यार आनी थोडे खबरो करतले. हांची डिग्री खंयची, हांचें क्वॉलिफिकेशन कितें, हांचें एक्सपिरियन्स कितें म्हणून सर्टिफिकेट विचारतले. आनी थोडे तांचे लागीं बरेंपण मागून येतले. आनी त्या देखून आपणाच्या अनुभवांत हांव जेजू आपणाच्या शिसांक धाडटा आसतना तांणी कितें करीचें, कशें वचोचें, कितें पाळीचें तो तांकां सांगता. कितें म्हणालो तो? तुमच्या पांयांची धूळ पापडाक, शेक इट ऑफ, शेक इट ऑफ, पांयांची धूळ पापडा. राग, फारीकपणू, हगें, बेजाराई, गिल्ट हाची धूळ तुमच्या पांयाक लागना जावं दी. जेन्ना तुमी बरें करतात, जेन्ना म्हजे विशयी तुमी सांगतात, जेन्ना लोकांक पातकी जिणीस सांडूंक, बरी जिणी जिवंक आपोवणी दितात, तेन्ना कोण तरी तुमकां आयकना जाल्यार, कोण तरी तुमची नकलां करता जाल्यार तांचे विशयी रागार जायनाकात, तांचे विशयी बेजार पावूं नाकात, तांकां शिकयता बूद म्हूण सांगनाकात. ह्या सकड नेगेटीव चिंतनाची धूळ पापूण सोडा, पापूण सोडा आनी मुखार वचा. आनी खंयसर तुमकां स्वागत मेळटा, खंयसर तुमकां आयकतात, थंयसर बरें करा. भुईमुगाळ भोवन आनी भयणीनो, केन्ना आमी जेजून सांगले प्रमाणे जियेता, केन्ना पवित्र पुस्तकाच्या मौल्यांक सरी जाल्लें जिवीत आमचें जाता, तेन्ना आमकां सक्कडी येवन हार घालतीत, प्रशस्त्यो दितीत, आमचे विशीं कटआवट घालतीत म्हूण कांय गॅरंटी ना. थोडे स्वागत करतले आनी थोडे फाटल्यान सुरी घालतले. कितें गे म्हळ्यार देवान हर एका मनशाक एक स्वतंत्रचें देणें दिलां. विंचूंक खंयचें जाय तें तूं विंच, बरें जाय जाल्यार बरें, वायट जाय जाल्यार वायट. आनी जेजू कांय फोर्स करना तूं बरेंच विंच म्हूण. आनी थोडे आपणाचें काळीज आनी मन जेजूक उक्तें करतले तर, आनी थोड्यांक तशें उक्तें करूंक कस जातलें. पूण जेजू केन्नाय तांचे रागार जायना. तुमी म्हजें आयकोना न्ही गे, म्हाका तुमी स्वागत करूना न्ही गे, तुमकां शिकयता बोध ना. तो मुखार गेल्यार फाटल्यान ताका तिरस्कार केल्ल्या लोकांचे विशयी तो चिंता आनी एक अवकाश तो दिता. तो जावन आसा देवाचो मोग, ती जावन आसा देवाची काळजी, कन्सर्न, केअर. आनी मात्र न्ही, तो ताच्या संदेशकारांक, ताच्या शिसांक म्हणटा की तुमकां कांय नेगेटीव फिलिंग्स जाल्यात जाल्यार, तुमकां कांय ऋणात्मक अनुभव जाला जाल्यार तुमी ताचेच विशयी चिंतून तकलेर मुडो वयचें म्हूण ना. आनी अशें तिरस्कार अनुभव केलो जाल्यार ते ताचेच विशयी चिंतून बेजाराय पावून मुखार जावंक आसचें काम करनासतना रावचें न्ही. मुखार वचा, मुखार वचा. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समाजांत, आमच्या वावराच्या जाग्यार अशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमकां सक्कडी फुलां घालतात म्हूण न्ही, सक्कडी आमकां गोडशें उलयतात म्हूण न्ही. खंडीत जावन थोडे बरें उलयता आसतना थोडे आमकां स्विकार करनातले आसतले, आसतातच, आसजेच. तशें म्हणटाना आमी तांचे रागार जावचें न्ही, वा तांकां एक बूट शिकोवंक वेळ आनी संदर्भ आमी पळोवचो न्ही, आनी कांय करनासतना रावचेंय न्ही. मोळाब तकलेर पडलेले बरी बेजार पावचेंय न्ही. बगार धूळ पापूड न्हू, मुखार या. जें कितें बरें करूंक जाता तें करया. कितें बरेंपण देवा तावन येता.
आनी आमी देवाचे रस्ना म्हणटाना, देवाची भुरगीं म्हणटाना आमी बरेंच करूंक जाय. तर दुळपा पुडयांगी प्रार्थुया. बोन बडिनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे ॲलन फ्रँक कोर्डेरो, सांता क्रूज, मुंबय, मेलिटा नजरेत, पेरमुदे आनी ॲलन रिचर्ड पेस, बेंगलोर जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां जल्मदिसाचे सुभाशय सांगतच देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. आनी आज ब्रेस्तार बाळूक जेजूक समर्पिल्लो दीस, भक्तीपणान ताचें नोवेनाचे मागणे मागोवंक तयार जाता आसतना सर आमची मागणी, तेसावां, आमचे इरादे मोती खाडया आनी देवाचो आशिर्वाद मागया. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखल्लो आसता. तुका पातयेन उलो मारतेल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवाड. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमी पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. या जपांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतीन बरयल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करूं दी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता, आमी तुका वरणुच्या सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. एबो उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळती आमी वर्णयतल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी खळांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद मागून घेयात. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबत जियेतानी रास करता, ससनाच्या ससनाक. आमेन. देव बरें करूं. हो ऑडियो सांगतच ताचे सांगता आजची मॅसेज हेरांक धाडूंक विसरनाकात. हो ऑडियो वॉट्सॅपार तशेंच यूट्यूबार मेळटा. कार्मेल प्रेरण म्हणचे यूट्यूब चॅनल आसा, थंयसर हो ऑडियो मेळटा. त्या सांगता कार्मेल प्रेरण म्हणलें एंड्रॉयड मोबायल ॲप तुमी डावनलोड केलें जाल्यार थंयसरी तुमकां हो संदेश आयकूंक मेळटा. हांव बाब स्टीवन प्रेरा, कार्मेल इतिहासक. म्हजें नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.